फुलाच्या फुलांगोसानी तूच पोर मोळतले रात्रीच्या ताराराशीनी तूच पाजळतालो स्वप्नानी मोज्या स्वप्नानी तू खेळयतले म्हाका मोगणानी मोज्या मोगणानी नियळतले हांव तुका आज मुझे वेगे ये तू हातात हात घे तू मोगा मीच तुझो सांगात ती तू एक जाऊया आम्ही दोघा आज मुझे वेगे ये तू मीठात मीठ काढ तू मोगा मीच तुझो सांगात ती तू तुझे बिने म्हाका वेगळो संसार नका सागराची लारा उठून पाया मुळांनी नाचून आकाशाची कुबा देवून हाताच्या ह्या बोटार बसून सगळी जीव सोबीचा खडी फुलोनी मिलनाची बगलेन मुजा तू सदांच सुरा उडी काळजाची कायताशी आज मुझे वेगे ये तू मीठात मीठ काढ तू मोगा मीच तुझो सांगात ती तू तुझे बिने म्हाका वेगळो संसार नका काळजान मुझ्या रोपणे तुझे कणसताना
काळजांतुळू गाऊन सुरू केले तुझो मोग म्हाका जाला तुझो मोग म्हाका जाला तुझो मोग म्हाका जाला बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. मोगाळा जेजू आज आर रोणू आणि संत विल्मा लग्नाभ्यासाच्या सक्रमेंताक आयती जावन ती आता आमच्या देव मंदिराक येत असताना तांणी जर जो सक्रमेंत बऱ्या तरान अर्था बरीत चिंतून मुकले तांचे काजळी जिवीत यशस्वी जावंक तुजी कृपा आनी आशिर्वाद आमी मागता. आमचे उपास सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या जाता तशीच संवसारांत जावं. नमान मरी एक सुमी तुझे सांगता स्त्री आमी तर तुमचो देव स्त्री पॉल्स जेजू आनंद पाग आणि पिता बदत म्याग एक आमचे उपा एक नमान मरी एक नपा बाळो जेजूच्या मना भेटया बाळो जेजू सगळे कार्य आईचे बऱ्या तरान यशस्वी जावंक दायजांनी कृपा आदार तूं मागून धाड म्हणून आमी तुजे लागीं परतून मागता. बरी माये हे सगळे कार्य तुका आमी समर्पण ज्या वेळे ह्या कार्यांत कसलेच विघ्न अनवरान तूं राखून व्हरू परिणांत हर एका तांची पांयाची मेटा समाधान सोदोवंक दायजांनी आशिर्वादा तूं तांकां फाव कर म्हणून आमी मागता. आमच्या उपास सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी संवसारांत जावं. नमाम रे एकदम ले सुमित जे सांगता स्त्री आमी तर तुमचो देव स्त्री पॉल्स जेजू आनी पुता एक आमचे उपा एक नमान एक नपा या कुटुंबान देवा दिन जाल्ल्या सर मंगळ स्वामी उडास काडया या आयच्या अरुण तसेच विल्माच्या या लग्न व्यवसायांचे आमच्या मागण्यावरवी तांच्या आत्म्याक सत्तासोयशो फावो जावनी म्हणून मागया. आमचे उपास सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्या संवसारांत जावं. मामरे एक ले सुमित जे सांगता स्त्री आमी तर तुमचो देव स्त्री पॉल्स जेजू आनी पुता Somyak din vasuya doboro Somyak din vasuya doboro Somyak din vasuya doboro Moga parimita sogoro Din vastolo somya sarvai kali Vakantolo महिमा संसकाळी रस्ता तो सर्गानी या संसारी रायामा सर्वांचो सकाळी सोम्या दिन वासुया बरो सोम्या दिन वासुया बरो सोम्या दिन वासुया बरो मोगा परिमिता मोगाळ पुत्राळ सोफे ओंकार बरे आशीर्वाद देव आमकां बगेन तुजे कृपेन ओंकार आमची दुआ देव बगत पेचे नबी आमीन. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God.
Blessed be God, blessed be God, forever, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God, forever, amen. उजवाडताना चिंतना तुझी मतीन खेळतात रातचो चंद्रेम परजळताना स्वप्ना तुझी पिशार घालतात मोतीत मुजा मोवन मोगा बिवोंबून लेपलाय तू खंय हांव नेना जिणयेन देऊन मुजा पारकून पळय तुझ्याच मोगाची खुना तू ये मोगा उतार पांचाची तू ये सांगात तुझो तेमच्याक सदा तू ये मोगा वाटेर सरच्याक संगी ये तू ये तू ये तू ये चिनी मोगान सुरगाराम तू ये सोबीत फुडार करून तू ये मोगा गोडेर सोबोंगच्याक तू ये तू ये तू ये फुला बोरी सोबाय तुझी ती परजळता तू देव नेमच्या सूर्या बरी तोंडार मोजा प्रकाश हाडता कळीत नसताना चुरपुड्यांगो तुझ्या काळजान जागो घेतला चिंतनानीस तुका वेंगुंगो मोगा हो तुझो जाला तू ये मोगा उतार पांचाची तू ये सांगात तुझो तेमच्याक सदा तू ये मोगा वाटेर सरच्याक संगी ये तू ये तू ये तू ये चिनी मोगान सुरगाराम तू ये सोबीत फुडार करून तू ये मोगा गोडेर सोबोंगच्याक तू ये तू ये तू ये तू ये सांगात तुझो तेमच्याक सदा तू ये मोगा वाटेर सरच्याक संगी ये तू ये तू ये तू ये चिनी मोगान सुरगाराम तू ये सोबीत फुडार करून तू ये मोगा गोडेर सोबोंगच्याक तू ये तू ये तू ये तू ये मोगा उतार पांचाची तू ये सांगात तुझो तेमच्याक सदा तू ये मोगा वाटेर सरच्याक संगी ये तू ये तू ये तू ये चिनी मोगान सुरगाराम तू ये सोबीत फुडार करून तू ये मोगा गोडेर सोबोंगच्याक Balongizo sambatnya jadi untuk belajar wajah tumiasan hanya selihat apa sebab diri yang saya kata itu pun wajah sabar siapa
स्वप्नसमोर बऱ्याच तुमच्याकडे तुमच्याबद्दल मागतात लग्न सक्रामेंटांनी कोर्टात 2 फूट मात्र नाही घालत आणि लग्न सक्रामेंट स्वीकार केल्यापासून बाहेर एक फूट जातात देवाच्या रस्त्याच्या विचारावर तुमचा भागीदार करता असताना तुमका आम्ही सर बरे मागतो आणि वेगळ्या नावान सर स्वागत करतो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. मोगाळ भाऊ बहिणीनो, आज पवित्र सभा जेजुरायाची परब आचरिता. या वर्त्या परबे दिसा अरुण आणि विल्मा काजाराच्या अभ्यासांत एकवटूंक हांगासर आयतीन जाल्यांत काजार एक करार मात्र न्हय, एक सक्रामेंत जावन आसा. पवित्र सभेंत एक सक्रामेंत जोडटा आसतना देवाचे आशीर्वाद मेळटा मात्र न्हय, देवूच थंयसर हाजर जाता. देखून आज जावन एक नवें कुटुंब तुमी बांदून हाडटना त्याच सर्वेस्परा कडेन आमी मागया तुमचो एकवट घट जावं दी, तुमचो एकवट मोग असो, सॅक्रिफायस असो जावं दी आनी हे शाश्वीत तरान तुमी जियेत जाल्यार देवाचो आदार तुमकां गरजेचो. देखून सदांच क्रिस्ताक तुमच्या सांगाता घेया. केदाळ क्रिस्त तुमच्या सांगात आसा आनी क्रिस्तचे आशीर्वाद बेसावन तुमचेर पडटा. त्या दाळा तुमचे जिवीत अर्थ बरी जाता, संतोष बरी जाता आनी तुमी समाजीत एक देख दिवंक शकतल्यात. आमी सूर हांगासर सांगाता जमल्या याजक कुटुंबाची तुमच्या खातीर मागोवंक आनी तुमकां बरें मागोवंक. ही आमच्या मोतीन दवरून आमची पदकां देवा मुखार वळखून घेवया. बोक्साने मागया आमची काळजां मनां नितळ करून हे मिसाचें बलिदान भेटूंक आमी तयार जावया. हांव पदकी सुपदेदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसा संता मनान चिंतून तोंडां उसरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसून तुका सदां समकां मरिये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो तुजे खातीर आमच्या सरेस्पा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां भोगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो.
पदवीधरा आणि ससनाच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या मोगाच्या पुताक सक्ता सर्वांचो राजा तुवें केलोय आणि ताचे वरी सगळी रचना संपूर्ण एकवटान नवी करून तुझी खुशी जाली. देखून पातकांच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी रचना तुझी सेवा साकरी करूंक आणि निरंतरी तुका वाकानूक फावो म्हूण आमी प्रार्थिता. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. एलिया प्रवेदीचे पुस्तकांतले वसाप. सरस्पोर देव अशें म्हणटा, हांव म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतन घेतलो. जशें एक गवळी आपल्या हिंडाचे बोकरे शिंपडल्या त्या दिसा तांची जतन घेता, तशेंच हांव तांची जतन घेतलो. कुपाच्या आनी अतकराच्या दिसा ते शिंपडल्या त्या सगळ्या गव्यातावन हांव तांकां निवारतलो. हांवच म्हज्या बोकऱ्यांक सोरयतलो आनी हांवच तांकां विशेव दितलो. उलयता तो सरस्पोर देव. सांडल्यांक हांव सोदतलो, वाट सुकल्यांक हांव फाटीं हाडटलो, गायल्यांची हांव गाय बांदतलो, पिडेस्त तांकां गट करतलो आनी गट आशिल्ल्यांचेर दोळे दवरतलो. हांव तांकां नियानीक अनुसरान पळयतलो. आनी तूं म्हज्या हिंडा म्हजे विशयी सरस्पोर देव अशें म्हणटा, हांव बोकऱ्या आनी बोकऱ्या मदें, मेंढरे आनी बोकडे मदें नीत करतलो. देवाचें उतारें. Vora vonta
सा पावलून कोरिंगरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, पूण आतां निजाकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला. मरण पावलेल्या मेल्ल्यांतली उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला. कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपणी येता. जशें आदाम ते समेस्त मरतात, तशें क्रिस्त ते समेस्तांक जिवांत उठयतले. पूण हरेकल्याक ताचे ताचे सत्य प्रकार. सत्यांची जामिनी कसो पयलें क्रिस्ताक, उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या समेस्तांक. उपरांत येतलो अंत, जेद्वां सर राजवटकी, अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देवा बापाक आपलें राज ओपून दितलो. कित्याक देवान ताच्या वैरींक पांयां तळा घालीसर क्रिस्तान राजवडकी चलोवची गरज. आनी निमाणें पडाव जातलो तो वैरी मरणस. कित्याक सर्व वस्तू देवान ताच्या पांयां तळा घाल्यात म्हणटा पवित्र पुस्तक. शेकी सर्व वस्तू क्रिस्ताक खाल केल्या उपरांत पुतूस सर्व वस्तू आपणा अधीन केल्ल्या देवाक खाल जातलो. अशें देवूच सर्वांचेर आपली पूर्ण पदवी चलयतलो. देवाचें उतर हें. सर्विस्पराचे नावे येता तो सदैव जावं. आमच्या बापा दाविदाचे राज ताका आनंद जावं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू आपल्या शिसांक म्हणा लागलो, मनशा पोत सगळ्या दूध सांगाता आपल्या महिमेन येतस आपल्या वैभवाच्या शिंहासनार बसतलो आणि समेस्त परजा ताचे समोर जमा जातल्यो आणि गवळी बोकड्या तावन वेगळे करतलो. तशेंच समेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळो करतलो. बोकड्यांक आपल्या उजव्याक आणि बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रवयतलो. उपरांत उजव्याक आसल्या राय म्हणटलो, ही तुमी म्हज्या बापाच्या आशिर्वाद घेतल्यानो. संवसाराच्या आरंभात हांव तुमकां म्हणून तयार करून दवरलां ते राज तुमचें दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेलो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव तानेलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो, हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका नेसन दिलें, हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हाका म्हजी जतन घेतली, बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. तोवर ते भाग्यवान ताका जाप दिवन म्हणाले, केदला स्वामी आमी तुका भुकेल्लो देखुलो आनी आमी तुका खावंक दिल्लें, केदला तुका तानेलो पळयल्लो आनी ताका तुमी पिवंक दिल्लें, केदला तुमी तुका पारको आनी उक्तो आसलो देखलो आनी तुका आमी आसरो न्हेसून दिल्लें, केदला आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखलो आनी तुका आमी भेट दिल्ली. तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतत हांव तुमकां सांगता, जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्या केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. उपरांत आपल्या दाव्याक आसतल्या म्हणटलो, वसा म्हज्या दोळ्या मुखले शिराप पडलेलो न्हू, देवन साराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्या ससनाच्या उज्यांत. कित्याक हांव भुकेलो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें ना, हांव ताण येयलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें ना, हांव पोरको आसलो तुमी म्हाका आसरो दिलो ना, पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयले नात. तवळो
तेही ताजे लागी विसरतले केदळ असो आमी तुका बुकेल्लो वा तान येयलो देखिल्लो पोरको वा पिडेस्त वा बंदेंत आसलो पळयल्लो आनी आमी तुजे कुमकेक येवंक ना आनी राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो सतत हांव तुमकां सांगता जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलां तें म्हाकाच तुमी केलां आनी ते हे वेतेले ससनाचे केस्तीक पूण भगवंत वेतेले ससनाच्या जिविताक देवाचें उतर हें क्रिस्ताचो मोगतो कसो तो आटापसो विसरूंक ना जायतो मितमेर नासलोलो क्रिस्ताचो मोगतो कावने तावन कुर्सा पोऱ्यान मोगताने केलो मोगा स्वरूपकार जावन ताणे आमकां दिलो क्रिस्ताचो मोगतो क्रिस्त तें म्हज्या मोगाच्या अरुण आनी विल्मा ताच्या सांगाता दोनी कुटुंबाच्यो न्हू आनी मोगाच्या भुरग्यान आनी वडिलांनो आज आमकां धडो संभ्रम आनी 2 सवालां तुमचे मुखार पयलें जावन भुरग्यांक हांव चिंता पळोवन आसात आज खंयचे फेस्त आमी आचरण करता टिचर सांगून दिता सांगा तेंत आ वय भुरग्यांक विसरल्या वडिलांक विसरना जेजुरायाचें फेस्त आमी आचरण करता आतां दुसरें सवाल अरुणाक आनी विल्माक ह्या संवसारांत जायते मोलादीक वस्तू आसात प्रेशियस गिफ्ट आसा आनी ह्या सगळ्या प्रेशियस गिफ्टा पैकी एकामेकाक तुमी दिवंक कितें आशेतात अरुण मोग दोगांय मोग म्हणटात सारकी तुमी सवाल सांगला आनी आयची दोनी संभ्रमां जेजूचे रायाचें फेस्त आनी एक काजराचो संभ्रम मिसाचो संभ्रम आमकां एकच संदेश दिता कितें तें क्रिस्ताचो अपरिमीत मोग ताका अंत्य ना अपरिमीत म्हळ्यार अनकंडिशनल लव आनी हे दोनी विशीं आमकां ध्यान करूंक उलो दितात आनी पयलें जावन आज आमी रायाचे फेस्त आचरण करता आसतना थोडे विशय रायाच्या फेस्ताच्या विशयांत नियाळ करया आज भुरग्यांचे मीस वय एक दीस भुरग्यांक एक काणी एक दीस राय भुरग्यांक चिल्ड्रन्स डे आचरण करता वय जालो न्ही गे फाटल्या दिसांनी चिल्ड्रन्स डे आचरण करता आनी सगळ्या भुरग्यांक आपयता ताच्या रावलेराक कित्याक चिल्ड्रन्स डे आचरण करूंक आनी चिल्ड्रन्स डे म्हणटा आसतना भुरग्यांचो दिवस म्हणटा कितें आसता तें भुरग्यांक कितें आसता कितें आसता खेळ आसता मागीर कितें आसता डान्स आसता मागीर कॉम्पिटिशनां स्विट्स सिंगींग कॉम्पिटिशन जायते संभ्रम आसता न्ही गे अशें रायान सक्कड कर जालें जाल्ल्या उपरांत आमी जनाव कॉम्पिटिशन जाल्या उपरांत कितें दिवचें प्रायज दिवचें प्रायज दिवच्या खातीर भुरग्यांक अशें सांगता सक्कड जालें जेवण जालें स्विट्स जालें आतां प्रायज दिवचो वेळ आतां राय सांगता सगळ्या भुरग्यांक तुमकां तुमच्या ह्या रावलेरांत कितें आसा सक्कड आपणेया आपुडांनी तुमचें जातलें रावलेरांत कितें आसता भुरग्यानो मोलादीक वस्तू भांगराचें किरीट भांगराचें बेत भांगराचें चेर पयशे ग्रेस्त गायी मंत्रिस्थान कमांडो रान्यो सक्कड आसता न्ही गे आनी भुरग्यांनी कितें केलें सगळ्यांनी एक वस्तू काण घेवन सुरू केलें थोड्यांनी भांगराचें किरीट काणयलें भांगराचें किरीट जालें भांगराचें चेर आसलें भांगराचें चेर आपणायलें तांचें जालें थोड्यांनी मंत्रिका पडलें मंत्रिस्थान जालें पयशे भांगर सक्कड तांचें जालें पूण एक भुरगें मात्र एका कॉर्नरार बसून आसलें रायाक सरप्रायज कित्याक सगळ्यांनी तांच्या मोगाची वस्तू काणयली एक भुरग्यान मात काणयो ना आतां राय त्या भुरग्या आपयता सगळ्यांनी तांकां मोगाची वस्तू काणयल्यात तुवें कित्याक काण घेवनाय तेन्ना ते भुरग्यान धांवून येता रायाक पटलून धरता कितें करता ते भुरग्याक भुरगें ते राय पटलून धरता आनी हांव आमी जाणा मोगाची बाबीनो रावलेरांत व्हडलो जोन कोण मनीस कोण राय न्ही गे जर तर रायाक पटलून धरल्यार कितें जाता सक्कड रायाचें म्हणल्यार सक्कड जाता आनी ते भुरग्याचें सक्कड राय म्हणल्याचें रायाचें सक्कड त्या भुरग्याचें जालें कित्याक त्या भुरग्यान रायाक पटलून धरलें असलें घडीत एका संतिनेच्या जिवितांत तुमी पळोवंक पुरो
जेजूचे ल्हान फूल सांतेराचे नाव आयकलांगे एक कार्मेलीत सांतीन ती जेजूक पटलून दवरच्या खातीर अशें नासले तिणें जायते पटी तिच्या ल्हान प्रायतांत तो कुंभार काडून ती प्रयत्न करता पूण तिका ती एज जावन येतल्या कारणां खातीर ताची कुटुंबाची बहीण आडकाळ करता पूण एक दीस तो कुंभार असो दीस आयलो कशें पती पत्नीक मेळोवंक येता गे पयल्या काजरा दिसा तशेंच पयल्या कुंभाराक जेजूचें ल्हान फूल सांतेरेज जेजूक मेळच्या खातीर येता कितली उर्बा आनी इकडचे पावता आसतना भितर सरता मगण्याचें जिवीत प्रारंभ करता मग्न प्रारंभ करता आनी कुंभाराचो वेळ आयिल्लो आनी कुंभारा ती सेवता पयले पटी जेजू सेवता आनी अत्रेगांत ती रावण आसली आनी जेजू सेवल्या उपरांत तिका एक काळजा तावणो ताळो आयकता कशें रायान त्या भुरग्यान त्या राया पटलून धरलें हांगा जेजू तिका पटलून धरता आनी म्हणटा ह्या दिसा हांव न्हू म्हजो जेजू मोग करता मात्र न्ही त्या परा ती म्हणटा देवान जेजून म्हाका वेंग मारला आनी हांव प्रॉमिस करता आनी मुखार हांव जेजूची जाता त्या पडत हांव न्हू जेजूचे फुल सांतेरेज जाता आनी सांतेरेज जेजूचें जाता आमा सर्वांक पटलून धरूंक उलो दिता पटलून धरचे मुखार जेजू कितें जाता जेजूचें म्हणलें सकड आमचें जाता मगोच्यो बाबयनो आज आमी रायाचें फेस्त आचरण करता जेजूच्या तकलेर भांगराचें किरीट आसा गे चेर आसा गे पदवी आसा गे ताका मंत्री ताजें सैन फौज आसा गे कितें आसा पळया मगोच्यो भयणो कुसयल्या जेजू केवटी कितें आसा कांटे आसा गायल्या हात आसात कश्ट दूख सकड ताजें तें आसा मगोच्यो भयणो आनी आमी पटलून धरल्यार क्रिस्ताचें म्हणलें आमचें जाता पूण ताणें एक हातेर कान गेला आमकां ह्या रायान जुगच्या खातीर कितें तें कुर्सा मुखांतर आमकां ताणें बाचावी दिल्या मगोच्यो भयणो कुर्सा मुखांतर ताणें बाचावी दिल्या आनी जर तर ह्या क्रिस्ताक कुर्साल्या जेजूक आमी पटलून धरलें तर क्रिस्त म्हणलो ताजो मोग मायपास दया काकळूत आमची जातली आनी आयची वाचपांत सांगतात आयचें पयलें वाचप आमी पळयता एझेकियेल पुस्तकाचें वाचप एकलो राय आपणा बचाव्या खातीर ताजे फौज बांदता ताका मंत्री दवरता सकड फॅसिलिटी दवरता पूण झुजत आसतना सगळ्यांत तो आकरेक येता पूण आयचें वाचप आमकां एझेकियेल सांगता कितें देव सुरेस्पोरो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतनां घेतलो जशें एक गवळे आपल्या हिंड्याचेच बोकरे सिपडलेले त्या दिसा तांची जतनां घेता तशी हांव तांची जतनां घेतलो हर एक रितीन देव आमचो सुरेस्पोरो आमची जतनां घेता कित्याक ताच्या परजेचे कित्याक संरक्षण दिवचे खातीर आनी आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता कोरिंथकारां बरयलें पत्र पावलाचें आमचो जेजू क्रिस्त सस्नाचो तो राय ताज्या राजवडीक अंत्य ना आनी आमी शुभ वार्ता म्हणटा मगोच्यो भयणो जेजू जावन आसा खरो राय आनी ताच्या रायापणांत आमकां नीत मेळटली सारकी नीत मेळटली कशी जर तर हांव बरें जिवीत ह्या संवसारांत जियेता म्हाका बरें जिवीत आसतलें त्या प्रकार नीत मेळटली जर तर हांव म्हजें जिवीत ह्या संवसारांत जियेत आसतना सुकोन पडत जाल्यार म्हाका येवकडेचें जिवीत फावो जातलें वयत आसलें मगोच्यो भयणो आयचें फेस्ताची आमकां लितुर्जी सांगता क्रिस्त जावन आसा आमचो राय ताका पटलून दवरया ताजें म्हणलें आमचें जातलें आनी त्या प्रकार जिवीत जियेतलें जाल्यार म्हाजी बरी झडती जातली आनी आज दुसरो संभ्रम आमच्या मुखार आसा मगोच्यो भयणो काजराचें संभ्रम आनी आज थोड्याच वेळान ती एक भास दितात कितें तें अशें आसा उतरां हांव अरुण तुका विल्माक म्हजें पतीन म्हूण घेता तशेंच विल्मा म्हणटा अरुण हांव तुजो पती करून घेता सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दितात आनी म्हाका भयणो ओ भास दिल्लो अक्रेच्या जिविता मुखार आसा जिवंक आसा अरुण आनी विल्मा पयलें जावन उडास्त वरां मोग गूण करूंक शकता मोग गूण करूंक शकता एक घडीत 4 वर्सां आदीं जाल्लें न्यूज पेपरार येयलें तुमी वाचूंक पुरो एक जोडें जायतो मोग करतलो मोग करून तांचें काजर जाल्लें उपरांत ताच्या बायलेक कॅन्सर येयलें कॅन्सरान वळवळतालें आनी जर आमी कॅन्सरान वळवळतना कितें जाता
पिडा आसले बारीक जाली सोबाय गेली जायते कश्ट आसले दुबली काय सगळं आयले पूण तांच्या मध्ये मोगाक बर घालनातले आणि इतलो तो जतन घेतालो गे आपल्या बैलेची तो पिडा गुण जाली आणि डॉक्टरांनी स्टडी केली आणि तांकां डॉक्टराक दिसून आयलें एकच वखद तो मोग कित्याक मोगान ताणें जायती त्या पती बायलेची साखर केली आणि तो मोग बायले गुण जावं पावलो उय जेसन आणि विल्मा तुम्ही करसो मोग तो क्रिस्ताच्या सस्नाच्या मोगाचो जायजे तेच ना तो मोग एकामेकाचो मोग तुमकां कितें कश्ट येवन दूख येवं तो गुण करूंक शकतलो दुसरें जावन आसा यू आर इक्वल कोण वडलांना तुम्ही इक्वल उत्पत्ती अध्याय 2 अशें सांगता हांव तुका होत असली संगतीन करून दितलो तेन्ना सर्वेस बरो देवान मनशाक गाड न्हिदेंत गेलो आणि तो न्हिदेंत आसतना ताजी एक बर काडली आणि ती सुवात मासांत भरली आणि तातूंत तावन स्त्री रचली एका बरी तावन देवान स्त्रियेक रचली कारण कित्याक उरता की देवाक ताच्या पांयांत हांव स्त्रियेक रस येत आसलें बरी तावन रचता पूण पांयांत हांव रस येतलें कारण पांयांत घालून मस्ती ता म्हणल्या कारणा खातीर ताका तकलेंत हांव रस येत आसलें पूण पतीन आपल्या तकलेर बसता म्हणल्या कारणा खातीर रसूना जावं पुरो देवान ताच्या बरी तावन रचली बर खंय आसा बर दोनी पंथार आसा आणि तें आसा काळीज मोग आणि ह्या कारणा खातीर देवान रचता आसतना ते बरी तावन रचलें कित्याक तुमी इक्वलात सांगाती रावच्या खातीर ह्या कारणा खातीर कितेंच येवन तुमच्या जिवितांत तुमी सांगत रावता आसतना यू आर इक्वल तुमी समाज सारके तिसरें जावन आसा काजरचो उद्देश कितें काजरचो उद्देश जावन आसा सस्नाच्या सस्नाक सांगत रावचो कॅटेकिझम ऑफ द कॅथोलिक चर्च 1660 अशें सांगता काजर जावन आसा मरा पर्यंत सासवस उरसो तसलो साक्रामेंत प्रस्तावान आतां आयकलें काजर जावन आसा एक साक्रामेंत त्या कारणा खातीर 3 संगती तुमच्या जिवितांत पयस दवरूंक प्रयत्न करा तें जावन आसा पयलें माय लायफ इज माय रायट म्हणलें पयस करा म्हजें जिवीत म्हजें एक ना ह्या फुडा म्हजें न्ही आर लायफ इज आर रायट सांगात रावच्या मुखांतर तुमी सांगाचे हरेक पटी माय लायफ इज माय रायट म्हजें जिवीत म्हजें हक्क न्ही दुसरें जावन माय लायफ वन लायफ आमी जाणां ह्या संवसार एकच जिवीत आसें तुमी केदांच म्हणा नाकात माय लायफ वन लायफ ना ह्या फुडा माय लायफ वन लायफ न्ही आर लायफ आर लायफ सांगात तुम्ही सदांच रवा म्हजें जिवीत आमचे सांगातपण तिसरें जावन आसा माय वे ओर नो वे आमी जाणां आतांच्या काजारांत अशें जाता आसता की मगच्यो पळय ना आ वे आ लायफ आ वे आ लायफ मगच्यो पळय न्हू अरे पटी हें जिवीत अशें आसता आसतना इंडिविज्युअल लायफ ना इगो ना समाजाचें जिवीत त्याच कारणा खातीर कोरींतकारांक बरयलें पत्र तुमचें करून घेया पयलें कोरींतकार अध्याय 13 अशें सांगता वाक्य 4 मोग सस्नेक मोग दयाळ मोग मोसूर करिना आपली बडाय उलयना हंकार चिंतेना मर्यादेविने चलना संत आदाय सोदिना कित्याक मोग जावन आसा सस्नेक असल्या मोगान जिव्या चवथें जावन आसा एकलो दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी बायले तें एक करतलो कित्याक मगच्यो अरुण आनी विल्मा तुम्ही काजर जातात एकामेका तुम्ही काजर जायना तुमच्या फ्रेंड्सां खातीर वा फ्रेंडा खातीर कितें येता जाल्यार आज तावन फ्रेंड्स सेकंडरी तुमचें जिवीत पयलें फ्रेंड्सां खातीर तुमी काजर जायना वा फ्रेंड्सांक काजर जायनात दुसरें जावन आसात तुमी तुमच्या सैऱ्या देरांक काजर जायनात रिलेटिव्स आसात ती सेकंडरी पूण तुमचें काजर तुमचे मदें तिसरें जावन तुमची आवय बापाय आसात तीन सांगात दितात तांच्या आशिर्वाद गरज पूण आवय बापायच्या गी सकड महत्व तुमचे दोगांचे जिवीत त्याच कारण देवचे उदक सांगता एकलो दादलो आपल्या आवय बापाय सोडटलो आनी बैले तें एक करतलो आमी आयकलें बरें सिंग करतात कोयार जर तर तांणी सिंगींग करचें त्या किबोर्डाक ताळ पडना जाल्यार आमकां कशें आयकता कवळे म्हणलें बरें न्ही गे वय तुमचें जिवीत किबोर्ड आनी सिंगींग आसलें बरें सकाळ सांगात वचचें स्मूथ सिंगींग किबोर्ड आनी कोयार आसलें बरें दुसरें जावन आसा सुकण्याचें बर्ड विंग्स जर तर एक विंग्स कट जालें तर उबोंक जाता की ना मगच्यो भुवेनो विल्मा अरुण तुमी 2 विंग्स आसले बरें तुमचें जिवीत
आसतानो काजाराचे जिवीत प्रारंभ केले सांगत वसा जाल्यार 2 विंग्स असले बरी जागुरेतेन वसा. तिसऱ्यान जावन आसा व्हील्स. बायसिकल आमी पळयला हांव जर तर बायसिकल गुटयत आसतना एक टायर गेलें तर मुखार वचना. तुमचे जिवीत जावन आसा 2 व्हील्स आसले बरी. आनी 5वेचे जावन आसा क्रिस्ताच्या खुर्साच्या सावल्यान तुमी सळा. तुमचे काजर त्या खुर्सा मुखार जाता, खुर्सामध्ये जाता. ती सावली तुमच्या कुटुंबांत म्हणजे ह्या आजकडच्या मेटात हांव मुखार वसोंक. पुलटनशी अशें सांगता काजर दोगांमध्ये न्ही तेगांमध्ये वय तुमी मात्र न्ही तुमचे मध्ये देव आसा. अक्रेक एक दीस व्हॉट्सॅपार अशी मेसेज आयली ನಿಜವಾದ ಆಸ್ತಿಗಳು ಕಿದೆ ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳುವ ಮನಸ್ಸು, ಕ್ಷಮಿಸುವ ಗುಣ, ಕೈ ಜೋಡಿಸುವ ಸ್ನೇಹ, ಸಮಾಧಾನ ಮಾಡುವ ಒಂದು ಹೃದಯ ನಿಜವಾದ ಆಸ್ತಿಗಳು. वय म्हाका बोवेनो सदांनीत अर्थ काडूचे मोण बोगसूंचे काळीज कश्ट वेळार आत दिवंसू सांगात बरें मोण तुमचें तें आसूं. तुमी काडलें मेट पोंता पावतलें. तसो जेजू थोड्याच वेळान ह्या आल्तारे घेता. जेजूचे ल्हान फळो सांगता पयले दिसा कुंभकाराक गेले दीस कशें एक उदकाचो तोंबो दोर्या पडून नापस जाता गी तशें मोगा पयले दीस कुंभार दिसले दीस म्हजो मोग म्हणलो क्रिस्ताच्या मोगात एक जालो. आमी जाणां दोरयो मस्त व्हड पूण उदकाचो तोंबो एकच. तुमी आज क्रिस्ता सेवता आसतना आनी तुमी भास दिता आसतना उगडास दवरा. हरेक पटीन क्रिस्त कुंभार करीत आसतना तीच क्रिस्ताचे सकत क्रिस्ताचो शाश्वत अनकंडिशनल मोग तुमचो जावं दी. अशें काडिल्लें मेट पोंता पावच्या खातीर प्रत्येक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. मोगाच्या इश्टानो, पुवी सभेच्या मुनेऱ्या आनी हांगा जमलेल्या पोरचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगाचेर क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वास रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या करीत संस्कारान तो तुमकां ध्यानांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचे मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां. आरुण आनी विल्मा कोणेंच बोळ करिनासतना गट आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजेर तुमची कबलात उसारात. हांव अरुण तुका बिल्मा म्हजी पत्नी म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण बस दिता. हांव विल्मा तुका अरुणाक म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखां, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण बस दिता. तुमी पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरो जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडिनाय.
ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाचे आनी विश्वासाचे कुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस्परो आपलो आशिर्वाद घालो. विल्मा, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. अरुण, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे. मोगाळ भाऊ बहिणीनो, आमच्या सोम्यान एकामेकाचो मोग करा म्हणून आमकां उपादेश दिला. ह्या उपादेशा प्रमाणे जियोंक देवाचोच आदार आमकां गरजेचो. तर सगळ्या पवित्र सभे पासत प्रत्येक जावन आज लग्नांत एकवटून सांगाता जियोंक आनी आपल्याच कुटुंबी जिवीत सारूंक वेतात त्या अरुण आनी विल्मा पासत आनी सगळ्या काजारी जोड्या पासत देवा लागीं मागया. मोगळा बापा, आमच्या बापा फ्रांसीस आनी सोमेस्त गवळ्यांनी तांच्या शिकवण्यांनी देखी वरवीं सोमेस्त बावर्त्यांक उत्तेजनाचे जावं आनी तुज्या पुता क्रिस्त रायाच्या अनुसरण पवित्र सभा चलोवन व्हरूंक जायसची कृपा तांकां लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. तुज्या पुता जेजूचे सदाचे नितीचे आनी मोगाचे राज विस्तारचे खातीर वावुरतल्यांनी नानांतल्या अडकळे आनी दगदोण्याक लागून कश्टातना तूं तांकां बुजोवण आनी शांती फावो कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आयच्या दिसा लग्न जिविताक प्रवेश जाल्या अरुण आनी विल्मा हांणी आज तांणी केली लग्न जिविताची बसवणी सदांच पाळूंक एकामेकाक सहकार दिवन जियोंक आनी एक भाग्यवंत कुटुंब रुपीत करूंक गरजेची कृपा तांकां लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या लग्नाच्या संस्कारा वरवीं लागीं आयिल्ली दोन कुटुंबां ह्या व्हंकले न्हवऱ्याक सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन विश्वासी रावंक तांकां प्रेरण दिवं म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांतय बोवात सोडोवंक आनी सदांच आमी क्रिस्ताची विंचली परजा म्हणल्या सुत्राकार शेगुणी जिवीत बांदून हाडूंक जाय अशी कृपा मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्वेस्परा, तुज्या पुताच्या पवित्र सभेंत माया मोग राज करूंक पती पतीन एकामेका थंय विश्वास सांबाळूं अशें सगळी क्रिस्ती पजा क्रिस्ताक साक्ष दिवं आनी क्रिस्ताचो मोग समेस्तांच्या काळजांत राज करूं जो जियेता आनी राजवट चलयता सस्ताच्या सस्ताक. आमेन. Mundo go maso, mon shawam
म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीधरा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. की तुमच्या कन्याविधान आपल्या मनापानी महिमेक आमच्या नेमके सर्वेस्पर मागे. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, पातकांचे बोक्साने जोडून सगळ्या मनशांक तुवें वेंगेंत हाडूंक तुज्याच पुताक ह्या संवसारांत आमची बली जावच्याक तुवें धाडलोय. ती बली आतां आमी तुका भेटयता आनी तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकवटा म्हणून आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. आमचे काळजा उबारोया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वसोया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा, सवकडी आनी सवतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता आनंदाच्या तेलान माकोन केलोय ससनाक याजक आमचो आनी एकलोच राय सरस नेसो. शांतीची ती निर्मळ बली खुर्साताने तुका आपणाचीच भेटोवणी केली आनी अशी मनशाकुळाची सोडवण सांपयली. सगळे रस्तेक आपल्या अधिकाराक हाडून एक सस्नीक आनीक सर्वीक राज्य तुजे महिमेक ताणें ओपोवन दिलें. राज शांतीचे आनी जिविताचे, राजनितीचे, मोगाचे आनी सबस्कायेचे. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबारां सांगती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरतरी गायता. खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस बरोवन ससूंक पेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पवची. तेच बरे जवान जाता आसतना कांच घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें,
तुम्ही समेस घेयात आनी अंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सस्ती कराराची रगत, पातकांचे बोगसने मेळच्यात. तुमचे बसोत आनी समेस मनशा बसोत ते वारावतले. हे म्हज्या उडासाक करात. Babat sugun pagotoya. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडुनीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाप्पा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बाप्पा आणि सगळ्या याजके वर्गा बराबर तेका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळ कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखार मळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरी देवाची मे संगती भगवान दर नृता आनी सर कळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सपदवेदार बापा सबंधनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुनंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून आमकां शिकयलें तें मागणे परतून आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजी कशी सुखां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकयल्यार बक्षिता तशी आमची बदकां बरोस आनी आमकां पाळणे पडूं दिनाका. तूं मेळटले आमकां. मोगाच्या भावा भयणींनो, क्रिस्त सवय ह्या नवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले हे आपल्या साकरणीचेर आपलो करपेचो आशिर्वाद दयाळपणेन घाल म्हणून आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदांत एकवटायल्यांत तांकां एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हणून सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं आमी मागया. देवा, कांयच नासल्यांतलें तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलाय. सगळ्या श्रेश्ठचो आराम मांडून हाडटास. मनशा तुज्या सारकेचो तुवें रचलोय आनी बायलेक केली सांगतेन दादल्याची कितेंच वेगळी करूंक जायना तसली. अशें तीं दोगांय बगार एकच कूड जातात आनी जे तुवें एक करून दवरलाय तें कोणेंच मोडूंक नसो म्हणून तूं शिकयताय. सर्वेस्परा, लग्नाचो बेस क्रिस्त आनीक पवित्र सभेच्या एकवटाचो उपकार जमच्याक ह्या भोव उत्तीम गुठाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटांत लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा,
तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशें आरंभतावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मोळ पातकाच्या केस्तेन वा बुडतेच्या प्रमाणान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां ह्या तुज्या साकरणीचेर तुजी दायल दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावं तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकणटा त्या स्त्रियांची देख घेवन ती सदां चलो. तिचो पती तिचेर विश्वास दवरो. तिका तो आपली सामसारकी संगतीण आनी आपणा बराबर सशणाच्या जिविताची दायजीण म्हणून वळखून घेव. तिका तो पावत्या मानान लेखो आनी जेजून आपल्या पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करो. आनी आतां बापा आमी तुजे लागीं मागता ही तुजी भुरगीं बावरतांत ती रवो. तुज्या आज्ञाक सदांच पाळो दिव आनी एकामेकाच्या संगतांत विश्वासी रावो. शुभ वर्तमानाच्या बळान घडसावन सगळ्या मनशा मुखार ती जेजूक साक्षी दिव. जावं ती भुरग्यां बळांनी सुफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगणांनी बदलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक फावो. आनी शेकी आशिल्ल्या उतार प्राक पावल्या उपरांत भगवंताच्या संगता सशणाचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगोवंक तांकां पवकार. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवर्ताचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती आनी समाधान सदांच तुमचे सभे आसूं. आमच्या माय मोगाचो गुर्त जावन एकामेका शांती दिवया. मोगाळ भाऊ भयणीनो हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शिडी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शिडयेच्या जिवनाक आपयल्ले आमी सुमेस्त भागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका आपोवना पूण तुज्या उतरांनूच म्हाका भलायकी मेळटली. सर्वेस्पर आमच्या बापा
सुमी जेजू क्रिस्त सगळ्या सर्वांचो राजा म्हणून आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दाबाचे परबे दिसा आमा जिविताचे जेवण कान आमी घेतलां. तेंच जिवीत सस्नाक वैभवान सर्गी ताच्या राजान आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर्वपुदेदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचे ताची आशिर्वादां वतो. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. दोन काळजां एक जालीं आयच्या दिसा मोगाक सुफळ करून लग्ना बेसा. मोदी शिवोन आमी या अवकाशा उतरांची भास दिली रेस्पेर मिसा. दोन काळजां एक जालीं आयच्या दिसा मोगाक सुफळ करून लग्ना बेसा. मोदी शिवोन आमी या अवकाशा उतरांची भास दिली रेस्पेर मिसा. काळजान म्हज्या